आणि दाखवले की ते हो समज जायत जाल्यार आम्ही FIR करतले म्हणून. तीच आम्ही 450 लोकांचेर 500 लोकांचेर जे आझाद मैदानाचे न्याय मागोंक गेले तेंचेर FIR केल्या. Activists are burnt alive. I don't mind getting burnt alive tomorrow. If I'm raising my voice against this current corrupt BJP government and I'm gonna die, I'm ready to die. माझी मम्मी म्हाका एवरीडे सांगता तू कित्याक भितर सरता, रमाक कसो मारला तू काय मारतले. हांवें मम्मीक आज पर्यंत सांगूना म्हाज्या. आयज हांव सांगता मारू म्हाका. Let them kill me. Let the BJP government kill me for raising my voice for their corruption. And even beyond this, the youth cannot wake up. देवत वाचयतलो आमकां आनी कितें म्हणो. प्लीज यूथ वेक अप. आमगे यूथ भायल्यान येवपा जाय, यूथ आसपा जाय. कित्याक जितले यूथ भायर येताय तितले इन द नियर फ्युचर दे कॅन टेक ओवर. हांव सगळ्या वयत थिंगा सांगता आमची तरी देड दोडायताय म्हण. आयज म्हाका फाल्यां तुका. आम कोडे आयज आसत हाल कोडे आसपा न्हय. सो यूथ हॅज टू कम आउट. यूथ हॅज टू टेक ओवर ऑल दिस. Good evening everyone. Welcome to Breaking Vlog Goa. Today I am going in Mauritius. There is a candlelight protest to seek justice for Rama Kankonkar. Today is 6th October 2025. I'm little late. It's already 7:41. We'll try to cover whatever is possible. कोण मारतलो आनी कसो मारून गेल्लो आपल्याक पळयतो. आमकडे प्रूफ ना ताका कोणी मारलो म्हणून. पूण आमी जाणा सगळ्यांक खबर आसा एक व्हडल्यांतलो व्हडलो एक्टिविस्ट जावन गेलो फादर बिस्मार्क. आनी ताज्या विचेर आमी तयार जावन आसलो. एक म्हाजो बरो फ्रेंड फादर बिस्मार्क वॉज व्हेरी क्लोज टू मी. पूण एक तो आतां ना. कित्याक तो आसलो जाल्यार खूब बुद्धी घेवन आपलो एडवायस दिवन आनीक हें बरें चड बरें जातलें आसलें. हांव तांगीना तुमी हांगा कितें जालें म्हणून तुमकां काळजानसून 3 वाजता असोच तुमचो एकवट मिरसेकरांचो आजचो म्हणून. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब गॅबी. आतां उलो मागता आमचो गांवचो बाब प्रितेश नायक. तुमकां खबर आसतली आमच्या गांवचो एक्स सरपंच प्रकाश नायक आहा पळय ताचो भुरगो आयज आमचे मदें भोंवता आनीक तो इश्यूज रेज करता. बाब प्रितेश नायक. म्हजें नांव प्रितेश प्रकाश नायक. आयज खूब म्हणजे खूब खोस भोगता की इतले लोक आमचे मेडशेचे आसूं जावं दुसऱ्या गांवाचे हांगा येयल्ले आसा. आमच्यांनी पयलीं वाल्लोर कोणाक दिवंक जाय जाणा. हांगा आसा ते मिडिया. कित्याक ही मिडिया आनी कोण कवर करता ते ती पावयतले सगळ्यां कडेन न्यूज. आनी तेन्ना आमी कोण आतां घरा बसून बसला सगळे जाणां आतां कानाचेर खबऱ्यो पावता तेजेर रावना. बट मिडियार आपणाक कितें वॉट्सॅपार जावं फेसबुकार कितें येता तेजेर पयलीं विश्वास दवरता. आनी आयज इतले हे मिडिया भाव आसा तिंकां आमी ताळयो मारूंक जाय आनी तिंकां म्हणूंक जाय की देव बरें करूं म्हणून हांगा येयला म्हणून. कित्याक ते कवर केन्ना फूल हो न्यूज करता तेन्ना हो न्यूज लोकां कडेन पावता की बाबा प्रोटेस्ट जाला. लोक आजुनूय जागे आसा. लोक ओगे रावना. नाल्यार कोण घरा बसला तो चित्ता आसतलो अरे बाबा रामाची कांयच न्यूज ना मरे फेसबुकार जालें दिसता लोक आतां ओगे रावले. सो तिंकां वाल्लोर आसा ते येयला म्हणून आनी आजुनूय कवर करता म्हणून. आतां रामा आमच्या वयल्या वाटानूय येयल्लो. हांवें ताका अप्रोच केल्लो. एक फोनार तो धांवून येयलो कित्याक आमच्या वाड्यार 250 फ्लॅट्स येता म्हणून आनी थंय ST समाजाचे लोक कोण आसा तिंकां खूब त्रास जाता म्हणून. हांवें ताका एकूच फोनार आपयलो आनी तेणी म्हटलें की आपूण येता आपूण आसा लोकां वांगडा. तेणी थंय स्पीच दिलें. सगळे लोकांक अवेर केलें कितें आसा तें. आनी हांवें केन्ना विश्वास धरूंक नासलें की बाबा त्या एक मिटिंगेक आमचे 100 मायज लोक येतलेत म्हणून आमच्या गांवाचेच आमच्या वाड्याचे खरें म्हणपाक. हांवें चिंतलेलें कोण तरी 10 जाण येतले आनी बेश्ट म्हाकाय लज जातली म्हणून. बट लोक येयले आनी लोकांनी एकवट दाखयलो. आतां थंय 250 फ्लॅटां केन्ना येता तेन्ना फूल वयल्या भाटाकूच त्रास जावचे ना. मेडशेकारांकूय त्रास जातले. उदकाचे जावं आतां ट्रॅफिकाचो म्हटल्यार रोड पयलींच हांगा लोकांक पावना रोड आसा तो. फाल्यां सगळे वायडनींग जालें. सगळ्यांची घरां कितलीय रोडाक तेंकोन आसा तितलीय वयतले. लोकांनी चिंतून घेवंक जाय की बाबा आनीक लोकांचो पॉप्युलेशन कसो वाडटलो तशें रोड वाडटले.
1000 नवीन लोक म्हणजे फुल लोकांक हांगा गांवांत त्रास जातले. आमी आतां पंचायतीक रावल्ले की ग्रामसभा घेतले, बट पंचायतीचो परत परत एकूच रिप्लाय येता की तिंका हॉल ना खंय, पयशे ना खंय हॉल, नाजाल्यार खंयच मेळना खंय तिंका हॉल घेवपाक. सो हे आतां कसले पंचायती कडेन पयशे ना म्हणून कांयच कळना, कित्याक पंचायती कडेन पयशे ना हे पळोवनूच अजब दिसता. तिंका खबर आसलें की आमी सगळे जाणां प्रोटेस्ट करपाचे आसले म्हणून आमचे मेगा प्रोजेक्ट येता वाट्यार, त्याच खातीर ते काय मिटींग नाजाल्यार ग्रामसभा घेयना ते अजुनूय कळना. रामाचे केन्ना आमी उलयता, रामान सद्दां आवाज सगळ्यांच्या खातीर काडला, जावं तो कसलो इश्यू, एसटींच्या खातीर जावं, कोण क्रिस्तांव जावं, कोण हिंदू जावं, कोणाक तेणी फाटीं फुडें पळोवंक ना, नाजाल्यार कोणाक तेणी व्हडलो काय धाकटो म्हणून पळोवंक ना, तेणी इश्यू काडला. आनी आयज हो जो प्रोटेस्ट आसा तो खंयचे एक कितें मनशा कडेन जावं एक ग्रुपा कडेन नाजाल्यार खंयचे कम्युनिटी कडेन तशें कांयच ना. दीस इज अगेन्स्ट द वॉयलन्स. जे वॉयलन्स गोंयान आतां वाडपाक लागला, लोक आतां भिवपाक लागला, कित्याक बाबा फाल्यां कोणी उलयलो समज जाल्यार कोण येवन मारत म्हणून आपणाक. आमच्यांनी सद्दां दाखोवंक जाय की बाबा आमी भिवचे ना आतां. आनी हो रामाचेर जे आतां घडला ते फूल गोंयाक आतां एकठांय गेला आनी आमच्यांनी अशेंच एकठांय रावंक जाय. आनी वी शूड स्टँड टुगेदर सो दॅट रामा गेट्स जस्टीस, गोवा गेट्स जस्टीस. नाजाल्यार गोंय आमचे काबार जातले आनी आमी पोत उरतले आनी म्हणटले की बाबा त्या टायमार आपले गोंय अशें असलें आनी तशें असलें, आनी कांयच करपाक आमी भावचे ना. देव बरें करूं सगळ्यांक. देव बरें करूं बाब प्रितेश. आतां हांव उलो मागता पिटर डिसुजा. हो पिटर डिसुजा जावन आसा सांकवाड गांवचो. तो स्पेशल आयज आमचे मदें येयला. ताचो बापूय जावन आसलो एक्स डेप्युटी स्पीकर गोवा विधानसभेन. वा पिटर डिसुजा, दोन उतरां उलोवची. थँक यू. ऑलरेडी जालां म्हाका इंट्रोडक्शन. म्हजें नांव पिटर डिसुजा आनी हांव येयला सांकवाल गांवांतसून. तुमकां सगळें खबर आसतली सांकवाल गांवांत आमचे एक मेजर प्रोजेक्ट येतालो बुटानी म्हणून. सो ते आमकां कळोन येयले तेन्ना आमी स्टार्ट केलें आमची फायट अगेन्स्ट मेगा प्रोजेक्ट्स, म्हळ्यार सांकवाल अगेन्स्ट मेगा प्रोजेक्ट्स म्हणून स्टार्ट केलो फायट आमी थिंगा. आनी आमकां जाय आसलो सपोर्ट. सो आमी चिंताले कोणा कोण आपोवपा तें. मागीर आमकां लोकांनी सांगलें चल एक्टिविस्टां आपोवया, कित्याक आमकां चड लोक मेळना म्हणून, कित्याक लोक भिवयलो म्हणून तेन्ना लोक भिताय म्हणून. सो हांवें मागीर शंकर पॉलजीक, मागीर प्रतिमाक, तारा केरकराक आनी सगळे एक्टिविस्टां इन्क्लुडींग रामा आपयलो आनी आमकां सपोर्ट मागलें. आनी तितून आमगे जी कॉन्फिडन्स आसलो ती आमकां ती आनी वाडली आनी आमी आनी झुजले आनी आमी जिखपाक पावले सद्या. आतां कित्याक आमची केस सद्याक आतां हायकोर्टान आहा. सांगपा म्हणल्यार जेन्ना आमी फायट करताले, आमी झोजताले, आमी गोंय अगेन्स्ट द पंचायत, सांकवाल पंचायतीक एक इन्सिडंट जालो जेन्ना सेक्रेटरी, तो एक्चुअली सेक्रेटरी न्हू, तो ग्रामसेवक आहा तो, तेगे नांव ऑरविल क्लिंटन वालीस. तेणें रामाचेर अटॅक केलो जेन्ना आमी कॉन्फ्रंट केलें तेन्ना, आनी तेंगे भासाभास जाली. ते भासाभासान कितें जालें, 2 दिसान रामान तेजी केस गायलो. एसटी कमिशना पासून केस चालू आहा तेजी, पूण आजून पूण FIR जावं ना. जोक म्हळ्यार कितें जाण तूं, रामाची FIR जालो आहा आनी हांव रामा कोर्टान वास कोरून तेगे बेल घेवपाक भोंवताय. ही आमची जस्टीस सिस्टम. म्हणपाक गेल्यार इन्वेस्टिगेशन जे आतां बद्दल चलता सांगपा म्हणल्यार म्हाका ही पुलीस स्टेशन आहा न्हू, इज अ कार्टून नेटवर्क स्टेशन जाला. कित्याक स्टार्टींग आमकां कळोन येयलें की जे अक्यूज कोण धरले, ते 8 जाण धरताय तांकां, तेगे मोबायल फोन तेणें उदकान उडयलो, मांदोवी रिवरान उडयलो. तो गेलो, तो तेगे ड्रायव्हर वचचे ना तेका फोन भायर काडपाक. मागीर म्हणपाक लागले वॉट्सॅप डिलीट जाला. ते स्टोरी जाली काबार. मागीर येयलें एक फेक न्यूज, एक खंयचे मिडियान फेक न्यूज घेयलो आनी पब्लीश केलें. केन्ना पब्लीश केलें, जेन्ना डे बिफोर अमित शाह येता आमच्या गोंयांत. कित्याक जालो केलें, इंटेन्शन चोय तेंगे कितें आहा ती. अमित शाह येता आनी ही डायवर्जन करपा जाय, लोकांची कानां घालपा जाय. रामान स्टेटमेंट रॉंग दिला म्हणून. रामान स्टेटमेंट सांगला की ही इट इज नॉट गव्हर्मेंट म्हणून, गव्हर्मेंट मिनिस्टर खूंय इन्वॉल्व ना म्हणून. तेश करून रामान केन्ना म्हणोकू ना. आनी ही डायवर्जन चेंज केली. लोकांच्या मतीन गायलें हय हें स्टेटमेंट सारकी आहा म्हणून. आनी हाफ लोक कन्फ्यूज जालो. भाव भयणीनो, कन्फ्यूज जायनाका, कित्याक ही सगळी गव्हर्मेंटा टॅक्टिक्स आनी ही गव्हर्मेंट टॅक्टिक्स इज इन्वॉल्विंग इन द इन्वेस्टिगेशन. सांगपा म्हणल्यार कितें, इफ आमची गोवा पुलीस तूं तांकां सांग
विदाउट एनी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स एक निडल सोद म्हणून हुई तांकां ती निडल मेळची ना, मेळची ना, सोदल्या मेळटली तांकां न्हू. आतां तेणी 8 जाणां धरला, तांकां अजून FIR गावना, ते अजून रिमांडार दवरलो आहा. नेक्स्ट डे ही फेक न्यूज येयली जे मिडिया चॅनलान गायला 450 लोकांक FIR रजिस्टर केलो आहा. नेक्स्ट डे आमकां खबर पसून ना, आमचे हा म्हणून आमकां खबर आहा पण आमकां अजून लेटर येवंक ना. पण 450 लोकांक FIR घाली. इतली बेगीन सिस्टम चलता म्हणल्यार हिंगा गव्हर्मेंट इंटरफियरन्स आहा, सारकें न्हू. हेच हांव सांगता भाव भयणीनो, ही सिस्टम आमी बंद करपा जाय. आतां आमी चिंतपा जाय 2027 इलेक्शन टायमाचेर आमी कितें करता तें डिसिजन आमची हातीन आहा. आतां आमी भोंवताय वोट चोरी लागून, आमी मागपा जाय गव्हर्मेंट इलेक्शन कमिशनर कडेन आमकां ही सिस्टम नाका, म्हणजे सिस्टम EVM सिस्टम नाका म्हणून. कित्याक ही BJP जावन जो आसा एक विक्ट्री कार्ड. इफ ही विक्ट्री कार्ड तेंको आहा, आमी कितलेय झुजू, आमी कितलेय बोबाड मारो, ते जिखून येतलेच. एक लास्ट रिक्वेस्ट म्हाका तुमकां सगळे भाव भयणींक, आतां व्हेरी हॅपी प्रितेश उलयलो, इज द यूथ ऑफ गांवचो तुमचो. आमकां आनी यूथ जाय, आमकां आमचे यूथ भायर सरपा जाय. कित्याक युथा लागून आमी झगडटाय. ही केस आमची मुखार वतले केश कोन युथा बरोबर गेल्यार आनी बततली केस आमची. आमगे स्ट्रॉंग केस जावपा जाय आनी ही लढाई बंद जावपा नाका. आमी म्हणटाय इन इंग्लीश टायम वील हील. गव्हर्मेंट जी BJP गव्हर्मेंट जी आहा ती इज वेटिंग टू हील. ते तांकां दिसता एक दीस बंद पडटा म्हणून प्रोटेस्ट, एक दीस जाता बंद म्हणून, पण वी वील नॉट अलाव द टायम टू हील. ही माझी मागणी तुमकां मागता. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं पिटर. आतां उलो मागता आमचे आनीक एक एक्टिविस्ट जे जावन आसा एक कोडेगांत एक्टिविस्ट. तुमी आतां सगळे युट्यूबाचेर वा पळयता आसतले. बाय फिदोल पेरेरा आनी आपली 2 उतरां सांगची. देव बरी सांज आवडेता सगल्यांक. बरें चले सगल्यांक चोयन. आमी वयताय म्हाका मातशें ताड पडा वयताय थिंग बोबाड मारीत आसताय. जायतीं जाणटी आमी विचारताय, जाय जाणट्यां कडेन तुमी येताय, युथांक खंय चोयना जायतीं आमची. सो म्हाका एशें कोन्न विचारपा दिसता जाणटेल्यांकू पळा आमगे गोंयचे आमगे यूथ भायल्यान येवपा जाय, यूथ आसपा जाय. कित्याक जितले यूथ भायर येताय तितले इन द नियर फ्युचर दे कॅन टेक ओवर. हांव सगळ्या वयत थिंगा सांगता आम शिंपरी देड दोडायताय म्हण. आयज म्हाका फाल्यां तुका. आम कोडे आयज आसत हाल कोडे आसपा न्हय. सो यूथ हॅज टू कम आउट, यूथ हॅज टू टेक ओवर ऑल दीस. तूं मात हिंग चोयल जाल्यार खूंय वयताय थिंगसोन सगळें काबार जालां. आमी एक गोंयकार जे भायर येताय रस्त्यार आयदर रस्त्या लागून रोड एक्सटेंशन कोणागे गोर वयताय, कोणागे बॉलकां वयताय, कोणागे झाड कातोरपा वयताय. बट कितू लोक भायर येवन उलयता हेजे बद्दल. लेट्स नॉट टेक बीग कंस्ट्रक्शन. तुमगे गांवांतूच कितें एक डिस्ट्रक्शन जाता, तुम कोण भायर येताय म्हाका कित्या पळा हो सगल्यांगलो क्वेश्चन मार्क आसा. म्हाका कित्या पळा शेजऱ्यांगे जाता न्हू. बट मोत तेदो उदका लागून शेजऱ्यांकू आपयताय. बट जेन्ना डिस्ट्रक्शन जाता जाण एकल्यान भायर येवन आवाज काडपाची गरज. कित्याकू मंत्री आहाय ते मंत्री सगळे आहाय ते आपणांगलीच बॉल सांभरपाक. तेंचे पोट केद जाले ती चोयलाय न्हू मी. तेंको चलो आपूण जाताय. ते कॅबिनेटान चलता आसतना चोय. ते पुरसां चलताय दिसताय चोयाय तेंगा. ते बोन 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 तेंगे ते पोट भोल्याय पयशांनी. सो तुमगे बॉल्सां काबार जाताय, तेंचे पोट भरताय. तुमगे बशें तुले तेंगे बशें वयता. तुमगेले भुरग्यां फुडार उरला हें तुम चिंताय. आमी एक्टिविस्ट म्हणटाय, आमी एक्टिविस्ट भायले येताय, आमी बोबाड मारताय सगळे. आमी म्हणटाय ही एक्टिविस्ट सुण्या भाशेन भायले येताय आनी बगताय म्हण. हांव वयत थिंगसा सांगता होय आर सुणी. वी डू कम आउट, वी बक, वी फायट फॉर यॉल. तुमकां लागून. कित्याक सगल्यांक भायल्या येवपा मेळना. सो आमी इनिशिएटीव घेताय मुखार वचपाक, तुमचे मुखार हाडपाक कितें रॉंग गांवांत जात जाल्यार. नाव यू ऑल हॅव सीन ऑल दीस मंत्री सोत्र्यो आहाय त्यो फकत आपणागे चिंतताय आपणाक. आतां गोंयकारांक
हुंय उदक कितें आहा धर तूं एक न्हूय आहा आतां एक कितें शेतांक एक पोंड आहा तें फिलींग करपाक पयलीं चोयताय ते दे ट्राय टू फील दॅट वाय बिकॉज दे वॉन्ट टू गेट प्रोजेक्ट शेत पुरोयली दोंगर पुरोयले कितें न्हूय आहाय थिंग पुरोयताय तूं सगळे वयत थिंगसो होकोत पुरोवपाचें आनी प्रोजेक्ट हाडपाचें हे केदो वयतले तें खबर ना आमकां होकोत हे जमीन पुरोयताय आनी मायग्रंटां हाडटाय आनी थिंग न्हिदोयताय हे आमकां गोंयकारां फायद्याचें सो तुमी येवपाचो आवाज करपाक गरज एकूय प्रोजेक्ट गोंयकारां पासत न्हू हिंगा जी आमी जे गोंयकार आहाय आमकां घरदार आहाय नाय आमकां आनी जायी ते कोणा लागून एक्सेस कोणा आम पयलीं सद्या सारकी लायट ना आम पयलीं सद्या सारकें उदक ना रस्ते आसन रस्ते नाय ह्यो पंचायत चोरां तुम निवडोन कितें हाडटाय काय म्हणटा हांव एक पाट चिंतिता हे कितें कितकोन येताय काय म्हूण तुमी सकाळीं कॉलगेट यूज कोताय सारके एकू ब्रँडा काय यूज कोनाय डिफरंट कॉलगेट तुमी यूज कोताय सारकें न्हू बट सगल्यांगले दांत दोळे जाताय जायनाय न्हू केसो ब्रँड येयले कॉलगेटीचे सगल्यांगे जायनाय तो म्हणटा आपण एसो कॉलगेट यूज करता तो म्हणटा आपण टेसोल्यो कोण बायल्यो देखून मान आटाय म्हळ्यार दांत लिंपू जायनाय पयलीं लोक कितें कोतालो मीठ उजा कोतालो तेंचे दांत गोटूच आनी दोय सोड तूं सारकी ती गोट आनी दांतूय गोट आसताय सारकें कित्या लागोन तें मिठा लागोन सो हेंकां मिठा मारपाक गरज हे आनी बाय सोनाय तेंगा गोट जायन उरपा जाय हे पाटी तुमी चिंतपाक गरज हेंकां आनी मुखार हाडपा शिरपणां कित्या आमगे गोंय तर सुद्दतलें हे पतून चोर येवपा शिरपणां तुम होकोत हेंगे मापा बोल्याय माप पोन काबार जाली आनी हेंगे मापा प्रमाणे तेंकां घराको न्हिदपाचें तेंकां आनी पत्तून हाडपा न्ही ही गुंडाराज खूंय वयत थिंगसो चालू जालो आहा तो म्हणटा आपण तेच पाय आनी तेच पाय आहा तो म्हणटा आपण तेच शेपाय तुमचो पाय सगळे आपापणां गेले चलता हिंगा आपण सुपिरियर तो सुपिरियर बा देवा मुखार कोण सुपिरियर ना देव टायम येता दिता पूण हांग चोरां दिना आम बरें आलो वयताय दुसरे दिसा आम नाच जाताय हाल चोयल्यार शेजऱ्या वयताय आतां जितालो आतां गेलो मुगो तो म्हणटा आमी म्हण हे वचनाय हे बरें आहाय हाय जेन पीन बरें आहाय आम चोय आम सुको पावताय म्हणटाय तेश कोन्न हांव तेंक जायत पाट सांगता म्हण हांव बेगीन सुकपाना म्हाका सोद्द गाडी माथाय आसता ते कित्याक हांव दीस रात कोणा ना कोणा हाटी लागोतांच केसो गाडी माथाय हांव हॅप्पी जाता म्हाका दीस रात गाडी माता आनी तितलें स्ट्रॉंग जाता म्हणटा ती गाडी म्हळ्यार विटामीन एश म्हाका सो तेश कोन्न तुमी बी कितल्यो गाडी मारूं तुम कोण कितलें म्हणो फायट फॉर जस्टीस फॉर युअर सेल्फ नॉट फॉर अदर्स तुमकां लागोन तुमगे भुरग्यां लागोन तुमगे भुरग्यांगे फ्युचरा लागोन भायर येवपाक तुमकां जाण एकल्या गरज कित्याक जितलेय टायम तुम आवाज काडटले ते सरकारा मुखार पावतले हालीं तुमगे भुरग्या बाड्यान म्हणपा नाका आमचे पासत कितें कोन्न दवरलो आहा आपणागे माय न्हू आयज आम म्हणटाय हे फ्रिडम फायटर्स झगडल्याय म्हूण आयज आमकां गोंय आमकां मेळ्ळो आहा ते बाड मेले गेले गांधीजीगे वर्सा एक पाट्या उडगास कोताय त्याच दिसा कोता हाल दिसा गांधीजीगे उडगास वाचना बट हो गांधी सगल्यांक जावो सोदां हांव सपनां देखून तोच गांधी येता बट दुसरे दिसा ते गांधीजीगे उडगास थंय त्या आवाज देखून जालो देवा देखून उडगास जालो तें सारकें तुम चोयलां आसतलें की हे होकोत पयशां लागोन मेले होकोत हे आशे गेलो भाशे पावलो हाय आमगेले हुर्सा सोडोना तेमी टेंपल सोडोना तेमी मस्जिद सोडोना तेमी म्हळ्यार कोन्नेसूय माना हेंचे रोगूय माना तेंचे माल दिसांवूय पडना म्हणल्यार दीस रात मागाय मातशें बेगीन गेल्या पुरो म्हणटे कित्याक आम सुसेगाद पूण उरतली
नाल्यार दुसरे म्हाकाय ते वचनाल्यार आमी वचपाची म्हणजे कित्याक हे गेल बगर आमी सुसेग आसपाना. आयज न्याय मेळो ना. रामाक लागून आमी आजून पुसान झगोटाय थिंगा आहाय. रामा भाशेन कितलेशे एक्टिविस्ट मुजे मुखार पोत दोड्या मुखार एकलो एक्टिविस्ट येता जो तेका लासून मारलो कळ्ळें का. जेन्ना तोच असले इश्यू घेवन झगडटालो जायते कडेन व्हिडिओ व्हायरल जाताय. हांव नको तुमी चोयल जाल्यार इश्यूज हो सगळे कडेन व्हायरल जाता मिडियाचेर. तेका जिता आसतना अशें करून वयता आसतना तेजें पेट्रोल घायलें आनी लाशिलो. तो आयज आमच्या मुगल्यान ना. तेका सोर्गी राज फावो जाल्या पुरो म्हणल्यार कितें जाता हिंगा रामाची इगोत तेची जावपाक शेकताली. रामा कडेन देव बरो आहा म्हूण सांगपाचो, रामा भितर राम आहा म्हणपाचो. सो देवानू तेका वाचील म्हणपाचें. आज कडेन तेगे जिवूय वचपाक शकतालो. इफ दे हॅड टू कम इन दॅट इंटेंशन ऑफ किलिंग हिम दे वूड हॅव किल्ड हिम. सो ते तोंडार एश कोन्न मास्क देखून घानासतो येयल्ले म्हळ्यार तुमी चिंतपा जाय तेंगेले पाय शेपाय आहाय म्हूण. Without their godfathers, they won't have those guts to come up front and hit him. एशको मारपाक तेका ताकद आसपाना. कोण म्हळ्यार अरे मार रे तूं हांव चोयत न्हू हे चलता गोंय हांव चोयत न्हू. आयज इतुले प्रोजेक्ट येयलो हाय की तूं ऑयल फ्लोरू एशको देखून चोयल जाल्यार दिसती पणे. हे ऑयल फ्लोर येयलो हाय ते कोणा लागून हे प्रोजेक्ट कोणाकू कोणागे पायक पोसपाकू तुम ओपोस कित्याक कोनाय भायर कित्या येनाय लोक आख्खे गोंया लाखान लोक आख्खे गांवां लाखान लोक लाखांनी एकू गांवांतले एक 500 जाण बायसोले 500 सोड तूं तेज्या लेस नंबर देखून आतां हिंगा हाय 300-400 आम गेल्ले कोडे विलेजीकू 300-400 लोक भायर येता आनी तितलो नंबर तो लोक भायर येयलो. It's going to be a big impact on government, big impact. But you all have to come out. हांव एक बायल मनीस जायन तर मुको काडसाय बाय सोरपाकू तुम चिंताय मगो तुमकडे आसपा जाय. तुमगे घरा कडेन ओय बस म्हळ्यार बस नाय तुमगे गो म्हणटाय न्हू आडे उदक म्हळ्यार आणाय तेश कोन्न बायलांनूय येवन बोबाण मारपा जाय. हेच मंत्र्यां कडेन नाका नाका जाय जाय तुमकां जाय तें गांवां जावपा जाय. तुमची गो बिनाय तुमकां मुजाला म्हाका भिताले. सो तेश कोन्न म्हजो पाय देखून भित म्हणटाय तेश. सो तेश कोन्न जावपा जाय नाका नाका जाय जाय. सो तुमकां जें जाय गांवाकू तेंच चलपा जाय. तुमकां जें नाका तें नाका. तुमकां जायना जाल्यार गोंवा भायर काडे चल रे वच रे म्हूण बंद पडपा जायो. तुमचो प्रोजेक्ट नाका नाका. So you all have to come out and raise voices against all this illegalities, all this destruction that is happening. Corruption आमगे गोंय number 1 award मेळटलो. Corruption तूं चोय बिहार UP थिंगा सगळे मर्डर सगळे हिंगेलो हाय आनी तेंकां कोण शिल्ड केलो हाय हेच सरकारान. चिताय सगळे तूं पुलीस स्टेशनार दुसरा न्यूज गुजरात का इधर मिला कौन मर्डरर रेपिस उधर का इधर मिला गोवा में मिला कौन माहिती तिंगा पुलिस येन हिंगा सोन होताय कित्याक उद्या शिल्डिंग गोवा एक शिल्ड जालो हा तेंका हेंका सगळ्या चोरां मर्डररां नागोरां सगळे हिंग येन शिल्ड जाताय. हिंग सो माहिती चोरां नागोण्या मर्डरांक घेवन वयताय मागीर कित्याक हेंगे शिल्डाचे हो गव्हर्नन्स चलता. सो तुमी जेन्ना लोक उठ्ठलो आणि हो आवाज सरकारा मुखल्यान पावतलो इट विल बी अ बिग इम्पॅक्ट. ट्रस्ट मी यू ऑल हॅव टू कम आउट एव्हरी इंडिव्हिज्युअल. तुम्ही हांव म्हणटा तुम दुसऱ्या लागून झगडाय तुगे हक्का लागून झगडाय. बायल्याय ओलोयाय आवाज काडाय. तुमको जायना भायर येवपाक नो प्रॉब्लम बट जे कोणाको जाता आमकां एक्टिविस्टांक तुमगेलो इन द नियर फ्युचर आदार जाय पडटलो. कितें रॉंग हुई कितें जाता आनी जेन्ना एक्टिविस्ट आवाज उबाताय आनी तुमकोडे एक हेल्प मागताय प्लीज कम आउट ऑफ योर कम्फर्ट झोन. एक दिसा लागून मागतली आमी एक वरां लागून मागतली तुमच्यान येवपा जाता येतली बेस्ती म्हणा काय
पयशे लागनाय हय म्हणपाक बेसी म्हणा काय एक सांग आतां जे कडेन कितें बरें जाता न्हू थिंग लोक चड तोडो जे कडेन थिंग वायट जाता न्हू थिंग लोक चड आसता आमचे बारबो थोडे लोक आसता एक्टिविस्टां बारबो आमदारां बारबो कितू आसताय ते चोयल्याय हाटल्यान चोयल्या लायनू काबार जायना बट आमचे हाटल्यान चोयल्या कोणू आसना आमी आसताय सो आमकां घेवपा पटाय त्यो चाबुकां कित्या लागून आमी झगडटाय म्हूण आनी तेका लागून आमचे शिराप चड आसताय सद म्हाका कळ्ळें तुका म्हळ्यार ते आमकां लागनाय कावड्याक एक लागताय कावड्याकू तेश कोन आमी कावडे जालो हाय आमी कोणाकले लागनाय म्हळ्यार गाताय जाय जाणां लागपा नाय जाय जाणां जाणटी जी गोंय आहाय न्हू दीस रात म्हणटा आमी तुमचे पासत मागताय तुमल्या मागण्यांनी आमी एक्टिविस्ट बरे आहाय म्हूण सांगपाचें आनी अशें कोन्न आमचे पासत मागाय रामा पासत मागाय कित्याक आयज आमी SP ऑफिसांक गेल्लीं DG मेळपाक गेल्लीं वी कूड नॉट मीट देम बट justice are still not given to Rama as yet. आम सांगिल तेंका इन्वेस्टिगेशन तारर जावपा जाय स्टेटमेंट दिलो हा एज पर द स्टेटमेंट वचपा जाय मुखार बट जालो ना आमकां जाय तेश कोन जालो ना जस्टीस आज देखून मेळो नाय जायते पुलीस स्टेशनाचे तुमकां आनी पुलीस स्टेशनाक पुलिसांचे विश्वास उरला तुमकां जाय ना कित्याक हाल तो तुमलो भुरगो जावपा जातालो आनी तुमी तर आमकां आपयलोले एक्टिविस्टांक आमी झगडटालीं तुमल्या भुरग्यां लागून तुमी अशें गो रस्त्यार येता आलोलीं तुमी झगडटा आलोलीं तो आनी कोणागे भुरगो म्हूण एशें कोन्न सोडून दिवपाना तो तुमलोय भुरगो हाल तेका जालो हा तुमलेय भुरग्यां जावपा शकता कितलेशे कोण जीत मालो हाय कोणागे बॉडी खूंय उदका मेळो हाय खूंय शेतां मेळो हाय काल आनी 40 वर्सां बायल खूंय ते मान तेगे मोड मेळा हिंगा खूंय झाडां एशें पळोले सो चिताय धाकले भुरग्यां मान धाकले बेगांगान मेळो हा सो लॉट ऑफ केसीस आर पेंडींग सिद्धी नायका आजून देखून जस्टीस मेळो नाय तोच एक्टिविस्ट मेळलो तेका जस्टीस मेळो नाय आज रामा जस्टीस मेळनाय बट रामा लागून आज गोंय उठोलें आनी जे कडेन आमी वयताय थिंगसोन हिंग आवाज जाता आनी हो सरकारा इम्पॅक्ट जाता आनी जावपा जावो दिस इज नॉट अ पॉलिटिकल इव्हेंट हो इव्हेंट न्हू आमगेलो वी आर कम आउट एज गोंयकार नीज गोंयकार एंड वी आर कम आउट फॉर अ प्रोटेस्ट कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट आनी ही आमी जी वात पेटयल्या ती आमी जस्टिसा लागून पेटयल्या आमी येयले फकत रामा न्हू आख्खे गोंयभर जस्टीस जे कोणा मेळना ती जस्टीस मागपा आयज आमी रस्त्याचेर येयले आनी अशें कोन्न तुमगेलो सहकार मेळटो म्हूण आमी मागताय देव बरें करूं देव बरें करूं बाय फिदोल पेरेरा आतां उपकार मागता बाब मारियानो फेर्रांव सांत इस्तेवांचो ताणें आपली 2 उतरां उलोवची म्हूण देव बरी सांज दो म्हाजो आवाजूच हो जातलो आता आयज बरें दिसता म्हाका मेरचेर पयल्या पार्टीन दुसऱ्या पार्टीन हांव जायत्या पार्टी येयला दिसता मेरचेर पयलो भितालो आतां भियोना फादर बिस्मार्क आयज ताका न्याय मेळोंक ना कित्याक मेळोंक ना आमचे पुलीस प्रशासन सारकें ना म्हणून रामाची केस जे फादर बिस्मार्काचेर जाल्या पळय ती थंयच ते दबावन दवरूंक दोत्ताले पूण ना गोंयकार आयज उबे रावल्यात हेच फादर बिस्मार्काच्या टायमाचेर उबे रावल्यात केस केली आयचो दीस लागून केस चलता पूण पुलीस येयना ते आयज एसपीक सांगलेल्या कडेन हेचेर मातसो विचार करचो म्हणून आता गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज हो आमी एक घडोवन हाडलेल्या कडेन कित्याक रामाकूच लागून न्हू हे सगळे आमी रामा ते नीज गोंयकार रामा जाल्ले कडेन आयज तेका फाल्यां आमकां तुमच्या मदल्या कोणाकूय सांग शकता तेन्ना केन्ना कोणाचो आवाज उठयतले तुमी कोण आवाज उठयतले तेका लागून हे आमी प्लॅटफॉर्म केल्ले कडेन योग
गोंयान आमी निवडून धाडटा ते आमचे सूट घेयनात, पूण गुंडाक वयर काडून आमकां गुंडाच्या हातीन दितात. आयज पुलिसीक गुंडा भियोनात. दीस उजवाडे केन्ना आमी गोंयान भोग नासले तेन्ना दीस उजवाड्यान जाता. कित्याक लागून हे आमी धाडले पळय ते बरे मागतात म्हणून आमकां. आयज ते आमचे गोंयकारांचे कांय पळोवपाचें ना. ते हाली आपणाचे बोल्सान गोंयाक हे डिस्ट्रॅक्ट करूंक जाय पळय ते. आयज जे रामांक घोडणी घडल्या तेजेर पळय अटॅक जाला, तो अटॅक आमचेरूय जावंक शकता. आमचा हेच्या फुडें आमचे कांय हे करूंक जायना. काल अमित शाह येयला पळय तेन्ना हेचे पयलो गोंयचे सगळे पेपर हांव ताका पयला ब्रीफ करतात. बाबा गोंयान सगळे सारकें आहा म्हणून हे दाखोवपाक, ओ केन्ना प्रेसान हें केलें जाल्यार ना गोंयान सगळी शांती आहा म्हणून एक फेलवाद हें जालें, न्यूज काडलो जे रामान हें केलां म्हणून. रामाचें कितें जालां पळय तें आमी पळयना, पूण ताका दीस उजवाडो मारला कित्याक? कायदो हातीन घेवं आतां. तेचेर पयलीं इन्क्वायरी जावंक जाय, तेचेर पयलीं जावंक जाय. तें सोडून रामाचो हे तो हे म्हणून कोत्ता. तोच फादर बिस्माकाचो कॅरेक्टर असॅसिनेट केल्लो आनी तो ह्या परिस्थितीचेर पावल्लो. तो होच रामाचोर केलो आनी दाखयलें कितें हो समज जायत जाल्यार आमी FIR करतले म्हणून. तीच आमी 450 लोकांचेर 500 लोकांचेर जे आझाद मैदानाचेर न्याय मागोंक गेले तेंचेर FIR केल्या. आमकां कांय येवंक ना, म्हजेंय ना आहा तितून, पूण आमकां कांय येवंक ना. येता पळय तेन्ना पळोवया कितें जाता पळय तें. सो न्याय मागोवंक वयता तांकां चोर कोत्ता आनी चोर आहा पळय तांकां तेंचे भागीदार जाता. न्याय फुंयचो हें तुमी पळयलें. आमचो प्रमोद सावंत सांगता पुर्तुगेज टायमाचेर हें दवरलें म्हणून. आयज पुर्तुगेज टायमाचेर ह्यो पुलीस येयल्यार खाकी लिगून घालून येयल्यार सोल्दाद येयल्यार हें कुशीन रावन. पूण आयज पुलिसींक कोण भियोना. कित्याक? ते तांकां मेवल्ले आहात म्हणून. आयज जरी तर हय चलत जाल्यार आमच्या गोंयचे ना, गोंयकार कोणचे ना. आमकां जे एकल्या आमच्या स्पिकरान सांगलेले कडेन आहा की केपी बाबान सांगलेलें आसता तो हिंगा ऑस्ट्रेलिया वचून येयल्लो पळय, कशें ऑस्ट्रेलियाचे आहा पळय ते, पूण तशेंच आमच्या गोंयकारांक अजून तशेंच रावचें पडटलें. आनी ही गुंडागिरी आतां तर आमी कटल कोण दिना. हेच्या फुडें आमी गोंयकार म्हणून हें उरचें ना. ताका लागून मागता युथाक आनी सगळ्या गोंयकारांक ही चोडमोड आहा न्हू आमी फुडें व्हरून एका हितून एकवटान राबोवन बाबा आमचो गोंयचो हक आनी गोंयकारपण आमी एका सरकाराक दाखोवपाची चड गरज आहा. देव बरें करूं. थँक्यू मारियान बाब. आतां उलो मागता आमचो आदलो आमदार बाब विक्टर गोन्साल्वीस आनी आपली 2 उतरां उलोवपाक. मोगाळ भाव भयणां आनी म्हज्या मोगाळ एक्टिविस्ट, हांव चड करून आयचे मिटिंगेक आभार मानता एक्टिविस्टांचो. हे एक्टिविस्ट आसा म्हणून आयज आमकां आवाज रामाचो काडचो पडलो. आमचें गोंय पाड जाता तें काडचें पडलें आनी तेज्या भायर आमच्या एकल्याचो जीव सांबाळपाक हे एक्टिविस्टांक लागून आमी ते मुखार सरलेले आहा. हांव जाणा हे एक्टिविस्ट आहा म्हणून आयज आमचे इश्यूज, आमचें गोंय आनी आमचें पाड जाता तें सांबाळपाक ते एक्टिविस्ट फुडें सरलेले आहा. हांव तुमच्या नांवान एक्टिविस्टांचे आभार मानता आनी मानता आसतना मागता देवा कडेन तांकां तुवें बरी भलायकी दिवची आनी तांकां तुजी कृपा दिवची आमकां सांबाळपाक आनी आमचें गोंय सांबाळपाक. म्हज्या मोगाळ भावंदो भयणांदो, रामाची स्टोरी तुमी सगळ्यांनी आयकल्या आनी कोण कांय तरी मेडिकलान पावला जाल्यार तो मनीस म्हाका मेवला रामाच्याच फुड्यान. हांव तेजें हेल्थ मॉनिटर करतालो. म्हाका कितले जाण सांगता विक्टर तूं थिंगा कितें करता, एकल्याच्याच फुड्यान बसला, तूं थिंगा कित्याक रावला. हांव म्हणटालो दोतोर म्हाका मेवपाक येवपाचें आहा, रामांक पळोवंक येना, तुका मेवपाक येवपाचें, असली पासून उतरां म्हाका म्हणलेलीं आहा. पूण हांव सांगता रामाचें हेल्थ हांवें मॉनिटर केलें. रामाचें
रामांक कितले पासून ते त्रास करपाक आहले ते पयस रावले. बाबा थिंगा विक्टर हा मातशें सांबाळून वचा आनी विक्टरा कडेन उलय नाका. विक्टरा कडेन तुमी उलोवंक वचनाका कित्याक तो तुमकां कितें सांगतलो आनी तुमी मागीर त्रासान पडटले. आयज तर आमकां गोंय सांबाळपाक कोण तरी फुडें सरल्या जाल्यार ते एक्टिविस्ट फुडें सरल्या. आनी हे एक्टिविस्ट आमकां आनी तुमकां गरज आहा हांची. कित्याक गरज आहा आयज कितें पाड जाता आयज गोंयांक आमकां त्रास जाता जाल्यार एक्टिविस्ट फुडें सरता आनी सरलेले आहा. सो हांव मागतां जे एक्टिविस्ट फुडें आहा तेंच्या बाराबोर आमी आहा आनी तुमच्या नांवान अनेक फावट हांव तेंका आभार मानता आनी देवाचें बेसान तेंचेर मागता. फुडलें हांव जेन्ना कोणा कडेन उलयता जाल्यार म्हाज्या फुड्यान जायते जाणां येता. विक्टर तूं कितें कोत्ता? हांव म्हणलें म्हाज्या वद्दान हांव कितें करपाचें हांव कोत्ता आनी एक्टिविस्टांच्या बाराबर हांव आहा आनी हेजे फुडें आसतलो. पूण आयज तेणी आयज एक्टिविस्टान तरी कोणाच्याच नांवान कांयच करूंक ना. तेणी फकत आमचे कडेन मागलां आमच्या पासून मागा, आमच्या पासत मागा, आमी तुमकां साल्वार करपाक फुडें सरता. आमच्या पासत मागा, आमी तुमच्या पासत आनी गोंयच्या पासत सांबाळपाक फुडें सरता. आनी चड करून आमची भाटां बेसां ग्रॅब करता, ग्रॅब म्हणजे हांग सोदता ते आयज आडोवपाक फुडें सरल्या आनी तेणी जाय तें आडयलां. आनी हेज्या म्हाज्या पयलीं तेणी सांगलां आमी हें सांबाळलां, रेज मार्कूस सांबाळलां, तिराकोल सांबाळलां, शाश्टीची भाटां सांबाळल्या आनी लोकांक सांबाळल्या. आमच्या लोकांक तेणी सांबाळल्या. हांव तेंकां चड देव बरें करूं म्हणटा. पूण आयज म्हाका सांग दिसता लँड ग्रॅबिंग म्हणून लँड ग्रॅब म्हणजे तुजें भाट खावप, दुसऱ्याचें भाट खावप, कोणाचो व्हडलो दोंगर आहा तो खावप आनी तेज्या भायर सगळें मेवता तें हांग भोंवता आनी हे एक्टिविस्ट फुडें सरोन सांबाळटा. हांव म्हणूंक सोदता एकूच लँड ग्रॅबिंग म्हणटा तें कितें हांव सोदता. पूण एकूच जाणा जाया आमकां तरी कोण एक रस्तो करपाक जावं, आमच्या भाटान रस्तो करपाक जावं, आमच्या गांवांत रस्तो करपाक जावं जाल्यार आमकां एक नोटिफिकेशन काडचें पडटा गव्हर्मेंटाक. बाबा हें नोटिफिकेशना प्रमाणें तुमचो रस्तो करपाक आमी एक्वायर करता. म्हणचें कितें सरकारा कडेन भाटां ना, सरकारा कडेन कांय लुगार ना, जागो ना, पूण एक्वायर करून ते मागीर रस्तो करता. पूण आयज आमी पळयता हें लँड ग्रॅबिंग एक्वायर म्हणटा तें ना, पूण गव्हर्मेंटूच तुमी चिमला पळया कितें जाता तें. तुमी आयकलां आसतलें, पयलां आसतलें चिमला म्हणटा तें आख्खें हांव भोंवता. पूण म्हाका एकूच सांग दिसता अनेक गरजेचें पुर्तुगेजान आमकां गोंय सांबाळून दिलेलें आहा, पुर्तुगेजान आमकां गोंय दिलेलें आहा. तुमचें आनी आमचें थिंगा नांव आहा. भाट आहा जाल्यार तुमचे कडेन लोक कुडको आहा जाल्यार तेजें नांव आहा. पूण कोणाच्याच एक इंच पासून एक कुडको पासून कोणाच्या नांवार ना असो ना गोंयान. जाय जाल्यार सरकारान तेणी एक्वायर करचें पडटा, घेवचें पडटा आनी थिंगा करचें पडटा. पूण हे लुगार चिमला आहा, हे लुगार आनी खूंय आहा, व्हडले व्हडले लुगार आहा ते आतां सांगलां ते चोरूंक भोंवता, हांग भोंवता, पूण आमी दिवचे ना. एक्टिविस्ट दिना, एक्टिविस्ट मोदें पडला, एक्टिविस्ट तेंगा कोणाक दोंगर आनी आमची भाटां हांग दिना. म्हणचें सांग सोदता सरकारा कडेन एक इंच पासून आमकां ना. कित्याक आमचो गांव आमकां पुर्तुगेजान हाडून दिलेलो आहा, आमची भाटां बेसां आमकां साल्वार करून दिलेलीं आहा. पूण हेज्या फुडें आमी एक्टिविस्टांचेर पातयेवन एक्टिविस्टांच्या नांवान हांव तुमकां सांग सोदता आमची भाटां तुमचें भाट तुमच्या नांवार आहा, तेजें भाट तेज्या नांवार आहा, तेजो कुडको तेज्या नांवार आहा, कोणाचो सरकाराच्या नांवार ना, कोणाच्या नांवार नासतना ना. पूण सजमोन घेया आमची भाटां आमी सांबाळया. आमच्या बाराबोर एक्टिविस्ट आहा ते आमच्या बाराबोर आहा आनी आमचें गोंय सांबाळया म्हणून मागोन तुमकां सगळ्यांक आयकलां म्हजीं 2 उतरां. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब विक्टर. आतां उलोवंक मागता आमचो एक जर्नलिस्ट आनी कन्वेनर ऑफ गोवा ग्रीन ब्रिगेडर्स हाचो बाब आबेर्तीन मिरांदा 2 उतरां उलोवपाक. थँक्यू जॉन. तुमकां खबर आहा 10 वर्सां फाटीं फादर बिस्मार्काक
ताका जितो ताका मर्डर केलो, बुडयन मारलो. 6 तारखेर नोव्हेंबराच्या ह्या वर्साक जातली 10 वर्सां. ताका अजून न्याय मेळूंक ना. He did not get any justice. We gave in writing to the police, crime branch. I personally wrote the letter signed by a lawyer naming the mastermind. Mr. So and so is the mastermind. Interrogate him. They never interrogated him. But this man has become a vegetable today. He is lifeless. Once he was a powerful politician. And the same will happen to the politician who is involved in Rama's case. Rama's cases cannot be seen in isolation. It's an attack on Goa, not just on Rama. The same thing happened to Vilas Madher. He was murdered. 2 people we lost in Goa for fighting for Goa. Here in Mercedes, आम्ही झगडले हिंगा 10 वर्सां झगडले मेरशे शांतपणाच्या फाटल्यान इल्लीगल स्ट्रक्चर बांधले. आणि आमच्या बरोबर हा बाब कलांगुटकार तो आमच्या बरोबर आसलो. जुजेकार बीन आमचो वेटरन मेर्शेकार हे सगळे आसले आमी झगडपाक अप टू सुप्रीम कोर्ट. Starting with Goa Coastal Zone Management Authority, I personally appeared against the project. मागीर हाय कोर्टान गेले, मागीर एनजीटीन गेले, मागीर सुप्रीम कोर्टान गेले, पोते एनजीटीन गेले, पोते हायकोर्टान गेले, पोते सुप्रीम कोर्ट गेले. 10 वर्सां झुजले. फायनली आफ्टर गेटिंग द ऑर्डर ऑल्सो तयार नासले मोडपाक स्ट्रक्चर. आनी कोण भायले येवन गोंयचें नांव घेवन बदलून गोंयचें नांव घेवन दाखयता गोंयकार म्हूण गोंयची गोंय काबार करपाक. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्या शेतां काजान लँड दोंगर गोंयची सुविधा सांबाळपाक जाय जाल्यार भायर येवंक जाय, न्हिदून जायना. समजलें न्ही? आहा तुमी तयार? म्हाका आयकूंक येना. कोण कितें जालां? आरे सांग व्हडल्यान म्हणल्यार आर यू रेडी? रेडी? ओके. नाव कितें जालां? जस्ट ब्रीफली आय टेल यू वॉट इज हॅपन अबाउट दीस SP राहुल गुप्ता. तो म्हणटा कितें रामान हें दिवंक ना, कोण मास्टरमाइंड सांगूंक ना, पॉलिटिशियन इज नॉट इन्वॉल्व, ओनली वन नेम इज गिवन. अरे अंड्या काम कोणाचें इन्व्हेस्टिगेशन कोण काडपाक? कोण तो मास्टरमाइंड? तुजें काम न्ही, पुलिसीचें काम न्ही? तुमी फकत लीक करपाक जाणो. कोण तो मास्टरमाइंड ताका फोन मारता, अरे डिक्लेअर कर, म्हजें नांव ना थिंगा, म्हजें नांव ना म्हण डिक्लेअर कर, पॉलिटिशियन कोण ना म्हण. आनी होम मिनिस्टर CM कितें जाल्यार सामको स्पायनलेस. ताका हें ना विचारपाक मिनिस्टरांक, अरे बाब तूं कोण कितें कोण खंयचोय मिनिस्टर फोन मारता आनी पुलिसींक वाडटा आनी एक्टिविस्टांक हॅरेस करता. यू आर अ होम मिनिस्टर, यू आर अ चीफ मिनिस्टर, बिहेव लायक अ चीफ मिनिस्टर प्लीज. इफ यू कांट बी अ चीफ मिनिस्टर, रिजाइन. You have failed. Goa's law and order is completely failed. वयता थिंगा लोकांक अटॅक, एक्टिविस्टांक न्ही कोणाकूय अटॅक करता. आतां लेटेस्ट जालां ट्युरिस्टांक मार, ते बडे हॉलिडेंक येता तांकांय पेटयता. आमी आमकां हें ना, पीस ना गोंया रावपाक. सगळे प्रोजेक्ट भायले कोण येता, ते भुतानी लामाणी कोण कोण ते खंयचे येयले. आमी सुसेगाद गोंयकार रावले मरे. हें कितें जालां? हेंकां आतां टायम येयला धांडावपाक गोंयच्या. बिकॉज न्यू दिल्ली इज ट्रिटींग गोवा इज लायक अ कॉलनी. इवन द पोर्चुगीज डिड नॉट ट्रीट अस लायक दीस. आमचो 1 इंच जमीन काबार करून ना पोर्तुगालिजान. कदंबा येयले, कितलेच किंगडम येयल्या रूल करपाक गोंया. हजारो वर्सां आमकां आमचें गोंय कोणेंच काबार करूं ना. हे सरकारान काबार केलां तशें. हें सोद केन्ना? आं हय. सो आमकां तो गोंय सांबाळपाक जाय जाल्यार आमी भायर सरूंक जाय आनी झुजूंक जाय आनी स्वता खातीर फुडें हाडपाक जाय. आनी टील वी गेट जस्टीस, रामा गेट जस्टीस, वी आर नॉट गोइंग टू कीप क्वायट. वी विल एस्केलेट दिस मुवमेंट. थँक्यू. देव बरें करूं बाब आविर्तीन मिरांडा. आतां उलोवंक मागता आमचो गांव भाव बाब सुदेश कलांगुटकार आनी 2 उतरां उलोवचीं म्हूण. हांव चड उलयना, थोडेंच उलयता.
बाब आवेडतीनान सांगला आमी कशे झगडले पळय ते हे सांबाळपाक मेर्शेन आमचो एक मेर्शेस मंच वेलफेअर एसोसिएशन आमी एक ग्रूप फॉर्म केल्लो आनी त्या ग्रुपाची आमची वाट लावपाक आमचे फुडें सरले हे पळय हो इगर्जे हो सिमित्री फाटलो प्रोजेक्ट हो आमी कातरूंक लायला केक करून हे सगळ्यांक खबर आसतली पूण थंय इश्यू जालो की हेंच्यांनी कितें घेतलें आनी सांडलें पूण ना आमी खूब खटपटी केल्यो हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां सगळे उलोवन सगळें जालां सगळी तुमकां खबर आहा म्हाका एकूच उगडास येता सोदीत राम हो आमचो देव आनी राम लायफान केन्नाच डिफीट जावंक ना हे आमच्या रामायणान बरयल्लें आहा केन्नाच डिफीट जावंक ना तो आनी म्हाजे पांयक हांव सोदीत दिता बाबा हे क्रिस्तांव लोक रामाचो आयतार कित्याक करता सोदीत विचारतालो तेन्ना तो सांगतालो आमकां बाबा पळय गोंयान आमच्या क्रिस्तांव आनी हिंदू हे आमी एकूच देव आमचो एकूच जेजू हो राम हे एकूच आयज एक अशें घडोवन येयला ही एक हिस्ट्री आसा आमच्या गोंयची रामाचेर जेन्ना हल्लो जालो तेन्ना आयज आमी हिंदू आनी क्रिस्तांव फुडें सरल्या तुमी कित्याक सरल्या तर त्या जेजूनूच तुमकां काडल्या राम आमी म्हणना तुमचो आमचो सगळ्यांचो हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदतां चड सांगिना खूब जाण उलोवपाचें आहा पूण एकूच सांगूंक सोदतां आमी आमचो मंच चलोवन मेर्शे सांबाळपाक खूब केल्ली तशी आयज तुमी ती सांबाळपाक हे प्रोजेक्ट हे ते येता खूब येता कांय कोणाच कडेन जायना आमी उलयता फाल्यां उदक ना जाल्यार बँगा 4 बिल्डिंगां येता फुडें थंय 260 फ्लॅटां येता हांव पयरूच ते पळय आमचो पावलू बाब 500 म्हणटालो आरे बाबा आमी कितें तरी करया पूण आयज असो जर सपोर्ट येयलो देवाचो तुमचो आमचो हांगा जात बीत कांयच ना हांगा आयज मनशाक सांबाळपाक आमी सगळीं फुडें सरया आनी हांव चड उलयना आमी सोदीत हे चळवळीन आसा आनी ह्यान फुडें आसतले तेन्ना असोच एकवट दाखोवया आनी जेन्ना रस्त्यार येवचें पडटलें गोंय एकठांय करचो पडटलें गोंय जर सांबाळूंक जाय जाल्यार आमी गोंयकारांनी फुडें सरोंक जाय आयज कितें चल्लां पळया ते कोणाक हात लागत पुर्र करून भलतेच लोक एक जाता आमचे मेर्शेकार कोणूच थंय दिसना हे बंद जावंक जाय हांव तुमकां सांगता बंद जावंक जाय कित्याक पळय आमी येवन झगडटा आमकां पासून घेराव घालता आमच्याच गांव भावाक हांगासर उथय मारलो कितें जालें कांय जालें ना तेन्ना म्हाजें मनाक हांवें दिसलें इतलें वावरून फायदो कितें पूण आयज रामाच्या रुपान देवान तुमकांय सगल्यांक जागे केल्या तुमी जशी रामाची सुट्टी आयताराची घेता तशी ही सुट्टी हातीन घेवन फुडें सरा आनी न्याय घेवया आनी हें गोंय सांबाळुया चड चड तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव देव बरें करूं बाब सुदेश आतां उलोवंक मागता आमचो मारियानो आराऊज आनी 2 उतरां उलोवप आयज माझी शाबासकी आमचे जे एक्टिविस्ट भाव आसा ते सगळे आख्खे गोंयान साऊथ गोवा तशें नॉर्थ गोवान ते गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज जस्टीस फॉर रामा हे तेका लागून आयज चळवळ करता सगळ्याक आनी आयज हे तुमच्या मेर्शेच्या गांवान आयज ही मिटींग जाल्या इंग्लिशीन एक फ्रेज आहा criticism of public servant is welcome sign. Speak to right is a fundamental right. आयज कितें कोणी उलयलो कोणाचे अगेन्स्ट स्पीक करतना उलयतना पब्लीक मिटिंगेक उलयलो कितें फाल्स जालें दुसऱ्या मनशाक रायट आहा ताचेर वचोन केस करपाक पुलिशेन केस केली उपरांत ताका डेफॉमेशन केस घालपाक रायट आसा पूण तेज्यान कायदो हातीन घेवंक जायना कायदो कसो जो रामाक मारला तशें तांच्यांनी करूंक जायना आनी हे गोंयान बंद जावंक जाय आनी हे बंद जावपाक जाय जाल्यार आमी सगळ्या गोंयकारांनी आयज एकठांय जावंक जाय हांव मागता आमचे एक्टिविटीज भाव हांगासर आहा जायते ही सगळी चळवळ करून तुम्ही एक गोंयान व्हडली जमात करची पडटली आझाद मैदानाचेर
दाखोवपाक हे बीजेपी गव्हर्मेंटाक की तुमचे हे गुंडाराज आनी फुडें चलचे ना. सो एकूच उलो मारता भाव भयणांक, जेन्ना आमचे एक्टिव्हिस्ट भाव उलो मारतले तेन्ना तुम्ही सगळ्यांनी येवचे. मागता भावांक, जेन्ना आमी तुमकां मारतलो उलो तेन्ना तुम्ही जायात जागे, तेन्ना तुम्ही जायात जागे. रामा पासत जागात जाये, गोंयकारां पासत जागात जाये. देव बरें करूं. देव बरें करूं. आतां उलो मागता आमचो एक यूथ लिडर आर्किटेक्ट आदित्य पारोलेकर आनी 2 उतरां सांगची म्हणून. पयलीं म्हटल्यार आय हॅव द क्वेश्चन टू द गोवा पुलीस. यू ऑल हॅव द स्टेटमेंट ऑफ रमा काणकोणकर. In that statement, he has said certain things. For example, तू गावडी, तू राखतलो गोंय, तू एसटीचो पोर्टफोलियो जाय, तुका एसटीचे पोर्टफोलियो जाय, तू आमचे आमदाराचेर किचड उचलतलो, कितें तरी समथींग लायक दॅट. तू आमच्या आमदाराचेर उलयतलो. आतां पुलिसां कडेन हे मनीस आसा, दे आर इन कस्टडी. Why does the police not ask them? What is stopping the police from taking this investigation further? हांव स्टुडंट, म्हाका कॉलेज आसा, म्हाका कॉलेजीची कामां करची पडटा. तशेंच म्हाजे भशेन आनी खूब इतले यूथ आसा जे भायर सरूंक सोदता. ती भायर सरतली, कॉलेजांचे काम सोडून भायर सरतली. इफ समज हे पॉलिटिशियन्सा कडेन, हे करप्ट पुलिसां कडेन कामां करूंक जायना जाल्यार आमी यूथ भायर सरतले. जितले गोंयकार युथांक हांव उलो मारता, द टायम टू मूव आउट इज कम. यू ऑल हॅव टू कम आउट, नॉट फॉर अदर्स. दुसऱ्यांचे काय बेनिफीट ना हितून, म्हाजेय काय बेनिफीट ना, म्हाकाय कॉलेजीची कामां आसा. फाल्यां जेन्ना तुमकां हांगासर भोवंक सुद्दां मेळचें ना पळय सारकें, तुमकां जे रायटफूल तुमचे जे तुमकां उलोवंक जाय तें सुद्दां उलोवंक मेळचें ना पळय, इन्फ्लुएन्सर्सांक सुद्दां म्हणटा हांव, तुमचे रायट्स ऑफ पोस्टिंग वॉट एवर यू ऑल वॉन्ट टू पोस्ट वील ऑल्सो बी टेकन बाय द बीजेपी गव्हर्मेंट. तेन्ना मागीर उलोवपाक तुमकां मेळचें सुद्दां ना. तेन्ना मागीर कितें करतले? आतां उलयना जाल्यार यूथ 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 प्लीज कम आउट. द करंट BJP government has destroyed everything. Father Bismarck didn't get his justice. Vivek, he also didn't get his justice. Activists are burnt alive. I don't mind getting burnt alive tomorrow. If I'm raising my voice against this current corrupt BJP government and I'm gonna die, I'm ready to die. Siddhi Naik. In this society, we are not gonna wake up, then it is better for me to be dead. Rama's mother, माझी मम्मी म्हाका एवरीडे सांगता, तू कित्याक भितर सरता, रमाक कसो मारला, तू काय मारतले. हांवें मम्मीक आज पर्यंत सांगूना म्हाज्या. आयज हांव सांगता, मारू म्हाका, लेट देम किल मी, लेट द BJP गव्हर्मेंट किल मी फॉर रेजिंग माय वॉइस फॉर देअर करप्शन. And even beyond this, the youth cannot wake up. देवूत वाचयतलो आमकां, आनी कितें म्हणो. Please youth, wake up. आतां उलो मागता एक चिमेल सर आमचो भाव इलोलो आसा, बाब सरफराज खान. सर 2 उतरां उलोवपाक. सगळ्यांक सप्रेम नमस्कार आणि अस्सलाम वालेकुम. Rama actually from earlier, I don't know him, but at the time of the corona pandemic, जाल्ले पळय
तेन्ना I was also positive, corona positive. I was in 5 days in Asilo, very serious. तेजे पयलीं माझे लायफ कंप्लिटली सिंपल, फॅमिली, बिजनस, फ्रेंड्स, लिटल फ्रेंड्स, हेच आमचे लायफ हेच आसलें. बट द कोरोनान म्हाका शिकयल्या. कोरोनान म्हाका म्हाजे फुडें 2 जाण मेले रातीक. बरे उलयताले, दीसभर उलयताले, रातीक मेले. दॅट मुवमेंट माझी लायफ चेंज जाली. आनी तेन्ना एकट्यानी आमकां येवन थंय जेवण वाटलेलें. माझी लायफ आनी कंप्लिटली चेंज. हांवें कंप्लिटली डिझास्टर, तुका सांगूं शकना कितें जाल्लें. आमची लायफ आमी कितें करताले, आमचे लायफान आमी केन्नाच दुसऱ्याची आमी चिंतून नासले. दीस थिंग हॅपन. आय चेंज माय लायफ. देन आफ्टर अगेन सेकंड पेंडेमिक आयले तेन्ना आय ऑल माय टीम वी वर डिस्ट्रिब्युटिंग फूड ओवर दे. तेन्ना हांवें रामाक पळयल्लो कोरोनाक लागून पेशंटाक लागून झगडटालो. आमची ओळख जाली. एक्टिविजम हांव मातसो फुडें सरलो. तेका जो मनीस कोरोनान लोक मेल्ले, हात लावपाक फुडें सरपाक लोक भियाताले. आमची लायफ आसा, आमची भुरगीं आसा, कित्याक आमी वचूंक जाय म्हणून. तेन्ना हांवें पळयलां, हांव, रामा आनी खूब जाण, देव तांकां आजून बरें करूं म्हणलें. तेंचे लायफ सांगूंक शकना कितले बरे आसतले, कितले मनान ते व्हेरी गुड हार्टेड. दे हॅव हेल्प द कोरोना पीपल. आयज तसले मनशाक तुम्ही मारता. कित्याक रेस केला म्हणून, वॉयस रेस केला अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट. एक्टिव्हांच्या लायफाचे काय व्हॅल्यू ना. अरे तेंचीय फॅमिली आसा. वाय दे आर फायटींग. आमचे फुडले पिळगेक लागून, आमचे फुडले भुरगे आहात ते आमकां क्वेश्चन करतले कितें केलें तुमी म्हणून. आमी रेस वॉयस हे करपाक भायर सरल्या, तुम्ही तेका मारता. And how it is not Gundaraj, it is completely mafia of Gundas. Government and mafia धाडले हांगा. व्हिडिओ काडटा, मारताना व्हिडिओ काडटा. कंप्लिटली डिझास्टर. गव्हर्मेंट फेलियर म्हणटा, फेलियर. तांकां गुंडाक गव्हर्मेंटाचे कांयच भियाना. पुलिसाक ते भियत ना ते. दिस इज अ गव्हर्मेंट. हांव काय सांगू शकना. वाय वी आर फायटींग. ते लोक शेता पुरयता कोणाक लागून, गोंयकाराक लागून काय बीजेपीक लागून. डबल ट्रॅकिंग कोणाक जाय, गोंयकाराक जाय काय कोणाक जाय. अदानी आनी बीजेपी. कोळसा कोणाक जाय, आमकां जाय, गोंयकाराक जाय, कोणाक जाय ते बीजेपीक जाय. आनी जेन्ना आमी आवाज उठयता तेन्ना तुम्ही आमकां मारूंक गुंडे धाडटा. This is not acceptable. This is not completely acceptable, and we will fight for the justice of Rama, and we'll make it end to the justice and all that. हांव एकूच सांगू शकता, सगळे चिंबरकार आसा, मेर्शेकार आसा, सांताक्रूजचे लोक आसा, फुल गोंयचे लोक आसा, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, काळजासून बरें करता. तुम्ही आयज इतले आपलो टायम दिता, लोकांक लागत टायम दिता. देव बरें करून काळजान तुमकां देवची करूं. देव बरें करूं बाब सरफराज. आता उलो मागता आमचो एक एक्टिविस्ट, प्रॉमिनंट एक्टिविस्ट बाब संजय बर्डे. आणि आपली 2 उतरां उलोवची म्हण. आनी माफी मागता लेट तुका घातलो म्हणून उलोवपाक. माफी मागपाचें कारण काय ना. म्हाका एकूच चुरचुरे दिसता, हांगा आमची सगळी भयणी जी एज जाल्लेली आसा तरी आसतना केन्नाच्यान उबी राहा ती, तांकां तेंचे पांय वळ आसतले. सो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. हांव आयज म्हणटा, आयज यमराज गोंयांत आसा. आयज गोंयच्या आमचे हात जे आसा आनी गोंयचे आमगे पिळगी जी आसा, आयज गोंयचो सीएम कांयच करिना. आयज उलोवंक गेल्यार सदर शंकरान तुमकां सांगला आसतलें की काल तडीपार गुंडा, तुमकां खबर आसतली तेजी हिस्ट्री आसली. तो पयर येयला, तेका बांबोळे जो आमचो टनल जो आसा न्हू, तेतूंतसून तेणी ताका बेडरूम करून दिले. 21 वर्सां जाली प्रमोद सावंत ते टनलासून वयता, विश्वजीत राणे वयता पोंच्यान. तेजी कमर तेंची घट आसली. म्हाका दिसता काल जो आमचो ऑनरेबल होम मिनिस्टर येयल्लो न्हू, तेजी कमर वीक आसली दिसता. म्हण तेका तेंच्यांनी काल ते कोणाक बरें करून सुसीत रस्तो करून दिलो. आनी तुमकां हांव उगडास करता, 2 वर्सां पयलीं आमचो प्रायम मिनिस्टर मोदीजी म्हापसा बोडगेश्वर टेम्पला कडेन येयल्लो. एका राती भितर तेंच्यांनी हेलिपॅड केल्ले. एका राती भितर हेलिपॅड केल्ले. आनी ते हेलिपॅड
एज अ हांव बोडगेश्वर शेतकरी संघाचो अध्यक्ष आसल्या कारणान आनी 2 दिसां भितर काडले ते आनी शेतान घालून दिवंक ना. आनी तुमकां हांव तें बी सांगता, तुमकां जर गोंय राखपाक जाय जर युनिटी आसपाक जाय. आमचे म्हापशा बोडगेश्वराची सरावंडींग जी टेम्पलाची सरावंडींग जी शेतां जी आसा थंयसर डावन टावन प्लॅनिंग स्कीम हाडलेली मनोहर पर्रीकारान. फ्रांसीस डिसोजा आयज ना तोय ना. हांव डेली बोडगेश्वरा कडेन वचून गाराणें घालतालो, देवा आमची शेतां राख, आमची भाटां राख. देवान कितें केलें? देवान दाखोवन दिलें. आयज आसा ते आसा, 2 जाण गेले. हांव कोणाची मरणाची वाट पळयनासलो, पूण युनिटी जर आसात न्ही आनी देव जर आसात जाल्यार सगळें सारकें जाता. पूण हांगा आदी एक 80-82 वर्सां पयलीं 1982 तेन्ना हांगा मेर्शे येवपाक खूब जाण भियाताले. आनी तेन्ना आमचो उमेश गांवकर PI आसलो, पोलीस इन्स्पेक्टर, एलन डिसा आसलो. ते पोलीस इन्स्पेक्टराक सगळे हांगाले लोक भियाताले. आनी इन्स्पेक्टर म्हणटकूच ते वयरसून DIG IG व्हडले ऑफिसरां तेंचे आयकनासले, तेंचे हांगा प्रेशर नासलो. तेन्ना सरकार सारको चलतालो. हांव उगडास करता कित्याक लागून आयचो सरकार, आयचे पोलीस इन्स्पेक्टर जे आसा न्ही हे गोंयचे एक्चुअली तेंच्यांनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक लागून ते रामाक जे ह्या केले खरो एक्यूज आहा ताका सोदून काडूंक जाय आसलो. तुमकां दिसता आमी तांकां सांगूंक जाय कोण मास्टर मायंड आहा तो तुमी शिकल्याक कित्याक लागून रे? तुमी IPS ऑफिसर जे शिक्षण घेवन हांगा DIG IG येयलेले आसा, कित्याक हांगाली बटाट भाजी खावपाक, हांगाले बांगडे खावपाक तुमी येयल्यात, तुमकां काडला कित्याक लागून हांगा? तुमचे कडेन शिक्षण बरें आसा, बरे शिकलेले तुमी आसा, तुमचें काम हे तेंच्यांनी सोदून काडूंक जाय आसलें. आमकां सांगूंक मास्टर मायंड आमी म्हणटात, पूण तेका जर मारला रामाक आमच्या तर कोणी मारला हे तेंच्यांनी सोदून काडूंक जाय. आमी तांकां सांगूंक जाय. आनी हे जे गोदी मिडिया जी आसा गोंयांत 2 चॅनलां आसा, 2 चॅनलां जी आसा, म्हाजे कडेन रायट टू इन्फॉर्मेशनाचे एक्टाचे अंडर डॉक्युमेंट आसा, हांव केन्नाच उलयना. तांकां गव्हर्मेंट ऑफ गोवा इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी जी आसा तांकां लाखांनी पयशे दिता. तुमकां खबर आसतलें रिपब्लीक इंडिया जे आसा तो भोगता तो तुमकां खबर आसतलो कोण तो. तेका तेंच्यांनी 60 लाख रुपया गोंयची एडवर्टिजमेंट करपाक दिल्लेले आसा. 60 लाख रुपया. म्हाजे कडेन ऑन पेपर जाल्यार गाडी ना म्हाजे कडेन. हांव सांगता गोंयचे लोकांचे पयशे रिपब्लीक ऑफ इंडिया जे चॅनल जे दिल्लीसून वयता बोग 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 करता तुमकां खबर आसतली, तेका तेंच्यांनी 60 लाख रुपया दिल्या. 60 लाख आनी समथींग दिल्लेले आसा. म्हणून हे BJPचे सरकार जे आयज गोंयांत जे आसा, मिस्टर प्रमोद सावंत, हांव डेली सांगता की तेका तुमी तेजी खुर्ची खाली करा म्हणून. हेनी खुर्चेर बसता आसतना हेणी सांगलेलें तेन्ना कितें सांगलेलें, मनोहर पर्रीकर कसो वागता तसो आपूण वागतालो म्हणून. पूण चंदनाचें झाड आनी खातकुटलेचें झाड ही दुसरी खातकुटली आमकां गोंयांत पडलेली आसा. कित्याक लागून? आमच्या भुरग्यांचें भवितव्य. आमी जे आयज जाणटी जी भुरगीं जी आसा, आमची जाणटी आसा, तांकां हांव रिक्वेस्ट करता. आतां जी भुरग्यांक सांगलें आर्किटेक्चर भुरगो आहा तो हांगा तो रिक्वेस्ट करता आनी सांगता यंग भुरगे भायर सरात म्हणून. आमी भायर कित्याक लावून सरतात? ही गोदी मिडिया गोंयांत जी 2 चॅनलां जी आसात न्ही, 2 चॅनलां जाय जाल्यार हांव म्हाजे कडेन विथ प्रूफ आसा, केन्ना उलयना. तांकां हांव चॅलेंज करता, तुमी हे BJPचे सरकारांतले एक जाल्लेले टाटा पोंचे माजरां कशी जाल्लेली आहा तुमी. गोंयचे जे कितें गोंयांत घडटा न्ही ते सांगात रे गोंयांत कितें घडलेलें आहा ते. भायले लोक येयले ऑलरेडी येयलेले आसा. थोड्या दिसांनी तुमी वयतात हॉटेलांत वयतात, तुमी कितें विचारतात, एक आमकां भाजी पाव दी म्हणून वेटर तुमकां विचारता क्या चाहिए काय विचारतात. तुमकां कितें जाय काम विचारता, क्या चाहिए काम विचारता. थोड्या दिसांनी हिंदी उलोवची पडटली. आनी मिस्टर प्रमोद सावंत सांगता गोंयकारांक की जे वयरसून जे मारवाडी जे लोक येतात तेंच्या अंडर तुम्ही कामां करा म्हणून सांगता. तेंच्यांनी दुकानां घातलेली आहा, तेंच्यांनी धंदो घातलेला, तेंचे कडेन तुम्ही कामाक लागा म्हणून सांगता. आयुष्य हॉस्पिटल मोपा जे आसा 80% लोक भायले आहा. आमचे जमिनी सरकाराक जाय म्हणून सांगतात तुम्ही. आनी बऱ्यो बऱ्यो जमिनी काडटा आनी PPPच्या अंडर तुम्ही काडून द्या. टुरिझम मिनिस्टराक हांगासून उलो करता मिस्टर खवटेगांव, तुझे जे प्रोजेक्ट जे येतात मिरामार बियाचे प्रोजेक्ट जे येतात आमच्या गोंयच्या लोकांची जमिनी जी तूं काडटाय आनी त्या व्हडल्या हॉटेलांक तुम्ही दितात. कारण प्रायव्हेट हॉटेलांक तुम्ही कित्याक लागून दिता? गोंयच्या लोकांची जमिनी गोंयकारांकूच जाय. आमचे गोंयचे भुरगे भायर पोर्तुगालाक कामाक वयतात, भायल्या कंट्रीन कामाक लागून कित्याक लागून वयता? हो सरकार फेल जाल्लो आसा म्हणून. ह्या सरकारा कडेन गव्हर्मेंटाक कडेन कामाक लावपाक हांकां दिना म्हणून ते भुरगे आमचे भायर आसा, युट्यूबाचेर पळयता बाबा आमचे कितें गोंयांत चल्लेले आसा ते. पूण हो सरकार ह्या सरकाराक लागून हे भुरगे जे आहात न्हू ह्या सरकाराक लागून भायल्या कंट्रीक वयता. आपली माय पाय घरा कडेन एकटी सिंगल आसता. सिंगल आसल्या कारणान
एका घरान जर कोणी बायल जर जाणटी जर आसा, हे भायरसून जे मायग्रंट जे दिसाक भोंवतात आनी एक सिंगल बायल जर आहा तिका व्हरून जिती मारता आनी तेजे मंगळसूत्र आसा, घराचे भांगर आहा, मारता आनी चल्ले. हेका सरकार कोण? हो आमचो बीजेपीचो सरकार जबाबदार. हे गोंयान हे चालूच उरतले. आमी जो पर्यंत एकठांय जायना तो पर्यंत आमकां हे भोगचे पडटले. आणि मिस्टर प्रमोद सावंत, तुका नांव घेवन सांगता, हे जे होम मिनिस्ट्री ही तुजे कडेन आसा. तुजे कडेन असल्या कारणान गोंयान जे पोलीस इन्स्पेक्टर आणि जे गोंयान जे बीजेपीचे MLA जे गोंयान जे आयज बीजेपीक सपोर्ट करता तांकां हांव ओपनली सांगता, तुमी ह्या प्रमोद सावंताक ह्या गोष्टीक जर सपोर्ट करतात, गोंयच्या लोकांक जर मारपाक, जाल्यार प्रत्येक गोंयकारांनी हे जे बीजेपीचे आतां हेज्या फुडें टिकेट जे कोण घेतले आणि जे कोणाच्या दारार वयतले तांकां तुमी कितें करतले? वेलकम करतले काय कितें करतले? GSTक लागून तुमी उत्सव केल्यात, GSTक तुमी देंवयल्यात म्हणून चडयली हेंच्यांनी, तुमकां खबर आसतली. आता लायटीचे बील हेंच्यांनी वाडयलेले आहे 4%नी. प्रत्येक आमची जाणटी जी आसात, प्रत्येक भुरगे जे आसात तेन्ना आतां वाडले न्हू बील न्हू. आतां बीजेपीचे कोण येले काय ना, तांकां तुमी फुलां घालतले काय तांकां विचारतले तुमी? आतां बीजेपीच्या सरकारान उत्सव करूंक जाय आसलो न्हू बील वाडयला म्हणून. कित्याक लागून उत्सव करिनात? तुमी जाय तेन्ना लोकांचेर पयशे वाडयतले आणि हे करतले म्हणून आयज जे एक्टिविस्ट जे उलयतात न्ही, गोंयान जे कितें वायट घडटा तेचेर आवाज करतात, मुद्दम आवाज करतात. कित्याक लागून? एक गोष्ट तुमकां सांगता हांव, बीजेपीचे सरकार आयज तेंचे कडेन यंत्र आहा, मंत्र आसा, पयशे आसात आनी आयज निवडून दिल्या उपरांत काही MLA परत काँग्रेसीसून बीजेपीन वयता म्हणून एक्टिविस्ट रस्त्यार देंवता आणि तांकां विचारतात. आणि हे जे ऑफिसर जे आसा आमचे गोंयचे ते जबाबदार आसा आणि गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जबाबदार आसा. तेन्ना हांवें खूब टायम घेतलो उलोवपाक, तुमचे पावळे. थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं संजय. आतां उलोवंक मागता बाब दिपेश नायक आनी पिदोनूच रावलोची. बरोच कळाव जाला. आनीक काल आमची सालोय मिटींग जाली आनी ती 9:30 पर्यंत गेली. पण हांव तुमकां मातशें कितें वेगळें सांगता. आतां सगळे उलयले न्ही, रामाचेर अन्याय जालो, रामाक मारलो, फादर बिस्माराक मारलो, विलास मेहताराक जाळून मारलो. फाटीं कितें जालें की हांव आमचे थोडे फ्रेंड ओल्ड गोवा गेले पळोवपाक. आमच्या गोंयच्या साहेबाक भेट दिवपाक गेले थंय आनी बरेंच भोंवले थंय. हांगा थंय भोंवले सगळे कॅथेड्रल पळयलें आनी तें पळयलें सगळें. आनी आमकां बरी ताण लागली म्हणटकीर आमी कितें केलें, एक थंय गाडी आसले, लिंबू सोडा मेळटालो थंय, म्हणटकीर आमी थंय गेले, 5-6 जाण आसले ते. आनी ती एक गोंयची बायल आसली, ती लिंबू सोडा करताली आनी लोकांक दिताली. तर आमी हांव गेलो आनी ते बायले, ते आमचे म्हजे फ्रेंड आसले ते भायले आसले. हांवें म्हणलें एक 5-6 म्हणलें लिंबू कर, आमकां म्हणलें ताण लागलें, मातशें बेगीन कर. रावलो हांव 1 मिनीट रावलो. हांवें म्हणलें कर मगे, ओगीच रावली. परत आनी 1 मिनीट रावलो. म्हणलें कितें जालें, तुका गिरायक नाका? आमी म्हणलें 6 जाण आसात. ओगी रावली बायल. म्हाका म्हण पावली, सायडीचो जो पळय आहा पळय न्ही, ताणें सकाळच्यान एक गिरायक केलें ना. सायडीचो जो मनीस आहा ताणें एक गिरायक केलें ना. हांवें 3 सोडा विकल्यात. थंय गे हें आमचें गोंयकारपण. आतां हें गोंयकारपण कित्याक उरलें की आमकां रोखताकूच आहा तें गोंयकारपण. आतां हांव तुमकां कित्याक सांगता, अन्याय कित्याक जाता आमचेर गोंयकारांचेर? कित्याक जाता? तुमी खोलायेन तपास केला? गोंयच्या मातयेचेर, गोंयच्या जमनीचेर, जावं आतां झाडां पेडांचेर, दोंगरांचेर, आमच्या लोकांचेर, जनावरांचेर कित्याक अन्याय जाता खबर आहा तुमकां? भावानो आनी भयणानो, तुमी 1960 वचात. 1961 आमकां इंडिपेंडन्स मेळ्ळें, लिबरेशन मेळ्ळें. पुर्तुगेज गेलो आनी गोंयकार आयले. गोंयचें राज्य आमी निर्माण केलें. आनी तेन्ना कोण आसलो? आमचे 2 पार्टी आसले. एक कोंकण्यांची पार्टी म्हणटात आमी आनी क्रिस्तांवांची पार्टी. पूण आमी गोंयकारूच आसले, सारकें न्ही? एक आसली युनायटेड गोवाज 2 पानां, डॉक्टर जॅक सिकेरा. आनी दुसरी पार्टी आसली ती कोंकण्यांची आनी हिंदूची म्हणटात ती आमची महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष, जो भाऊसाहेब बांदोडकर चलयतालो. ह्या दोनी पक्षांनी 1963 ह्या काँग्रेस पार्टीचो, जी दिल्ली, आयकात म्हजें आयकात तुमी, हे दिल्लीच्या पार्टीचो काँग्रेसीचो धुवो केलो, धुवो काप भायर गेली. तांचे डेपॉझिट जप्त केलें. कित्याक केलें?
की तांकां खबर आसलें की बाबा हे जे कोण काँग्रेसीक बसल्यात ते सगळे पुर्तुगेजांक मेळून आसले म्हूण तांकां काबार केले आनी आमचे गोंयचे 2 पानां बाबजाक सिकेर आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष MGP भाऊसाहेब बांदोडकरांचेर राज हाडलें. ताचे नंतर बरेच राज चल्ले आमचे. आमी एका मारताले फोडटाले कितें जावं आमचे भितर आमी करताले. तेन्ना काजिनो आयिल्ले हांव विचारता तुमकां तेन्ना काजिनो आयिल्ले व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आयिल्ले झाडां कापलेली दोंगर कापलेले 200-200-300 फ्लॅट आयलेले. आज कितें जालें आज हळू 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 काँग्रेस लिगली मागीर भितर आनी आमच्याच लोकांक सांगपा लागले बाबा रे ना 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 आमी MGP सोडया आनी ते जॅक सिकेर बाबा सोडया 2 पानांक आनी मेन स्ट्रिमीक या मेन स्ट्रीम. हळू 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 ते डाकू डरोरे सगळे जे फोटींग लोक ते भितर सरले काँग्रेसीचे. आमचे नासले ते पार्टीचो एजेंडा ते काँग्रेसीचे ते दिल्ली साकून चलयताले लोक आमचे असले पूण आमकां लागून व्हडलेशें काम ताणें करूंक ना तांचेच लोकांक काम केलें. मागीर हळू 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 काँग्रेस काबार जाली. कितें आसा खंयच्या पार्टीचो ग्राफ वयर येता तसो मागीर तो सकयल देंवता. मागीर भितर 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 MGPची कितें काय म्हणल्यार गस्ती केली. कोणें केली हे कमळान केली BJPन केली आनी मागीर ते भितर सरले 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 आनी दोनूय पार्टी आमच्यो काबार केल्यो. BJP काबार केली आनी MGP आदी जी पळय आसा ती नांवाची पार्टी आसा. जाल्यार भावांनो आनी भयणांनो तुमी म्हाका सांगात ह्या दोनूय पार्टींनी आमचें कितें केलें. आमच्या सगळ्या लोकांचो आमच्या सगळ्या हे जे जंगल आसा जमीन आसा सगळे सत्यानाश केलो. त्यात आमी कितें करपाक जाय. आमचो जो इतिहास आसा 1961चो कितें म्हणटा तो इतिहास तो आमकां सांगता की आमी आमची गोंयची न्हीज पार्टी हांगा हाडपाक जाय. आमची रक्ताची पार्टी हाडपाक जाय. आमचो एजेंडा हाडपाक जाय. आमचो झेंडा दंडा आनी एजेंडा आसपाक जाय. तेन्नाच आमकां न्याय मेळटलो. नाजाल्यार दिल्ली साकून ऑर्डर येता दिल्लीक साकून ऑर्डर येता पुलिसांचें कांय चलना हांगा मंत्र्याचें कांय चलना. कित्याक चलना सगळो रिमोट कंट्रोल खंय आसा दिल्लीक आसा. त्या खातीर भावांनो ही मॅसेज तुमकां हांव कोयत करपाक आयलो की आमचे जे अन्याय जातात रामाक बडयतात आमचे जे लोक आसात रामा एसटी समाजाचो हे नीज समाजाचो काश्टी मारून हे लोकांनी कितें काय म्हणल्यार आगोर जावं भाटां जे जे आतां आमी दिसता पळय न्ही शेतां बितां हे लोकांनी घुसयलीं. आज तांचेरूच अन्याय जाता. तांचे जमणी व्हरतात. कोण व्हरतात माफिया कोण आसात. गोंयचे लोक माफिया आसात. लँड माफिया लँड ग्रॅबिंग आता कोण करतात ते कोण करतात. आमचे लोक करतात. आमच्या लोकांक कापस्ताद आसा आमच्या लोकांकडे पयसो आसा मागीर कोण करता ते. तुमी मोतीन दवरपाक जाय की बाबा आमी आमचें गोंय चलोवपाक जाय. आमच्या एजेंडाचेर आमचो झेंडा आमचो डंडा चलोवपाक जाय. तेन्नाच आमी गोंय राखपाक पावतले. भावांनो आनी भयणांनो तुमी सावथाक वचात केरळाक वचात तामिळनाडूक वचात आंध्र प्रदेशाक वचात ते म्हणटात आमकां भायली पार्टी नाका. आमकां आमचो झेंडा दंडा आमची पार्टी जाय. आमची रक्ताची पार्टी जाय. ती आमच्या लोकांक लागून झगडटली. आमच्या लोकांचे अन्याय करपाचें ना. प्रत्येक गोंयकाराक आमकां एकूच सांगपाचें आसा भावांनो आनी भयणांनो तुमकां समज म्हूण तूं हे सगळे जे आतां प्रॉब्लेम आसात ताजे पासून पयस वचपाक जाय जाल्यार तुमी एकूच काम करचें पडटलें की गोंयची पार्टी गोंया खातीर जी आवडटा ताका हाडचें पडटलें. आनी हे जे पळय एक्टिविस्ट झगडटात तुमच्या पासून झगडटात हे पॉलिटिशियनाक सगळ्यांक लात मारून हे चडशे एक्टिविस्ट आसात जे गोंया लागून झगडटात तांकां भितर व्हरचें पडटलें. हीच मॅसेज तुमकां पावोवपाक जाय आसली भावांनो भयणांनो. आज जे जितले अन्याय जातात फकत एकूच लागून की आमच्या झेंडा दंडा आमच्या पार्टीचो एजेंडा ना हांगा. थँक्यू. एक लास्ट एक अनाउंसमेंट हा ओके एक अनाउंसमेंट हा एक अनाउन्समेंट आहा नोव्हेंबराच्या 6 तारखेर आता बिस्मार्काचे 10 वर्स जाता डेथ एनिवर्सरी. नोव्हेंबरच्या 6 तारखेर 1 म्हयनो आहा आयसान आता बिस्मार्काक जाता 10 वर्सां.
ताका लागून आमी स्पेशल प्रोग्राम ऑर्गनायज केलो आहा सिंथेरी कडेन सांजतेव 8 तेजे फोंडा कडेन आनी मागीर सांजे 6:30 मिनीज बॅगात हॉलान मातशें येयात. प्रोग्राम आहा आमचो व्हडले व्हडले स्पीकर आहा येतले उलोवपाक अबाउट एनवायरमेंट अबाउट गोवा and musician येतले खांदारा म्हणपाक to celebrate the life of Father Bismarck. Please do come, all of you, okay, and get your friends and family. Thank you. Wait 1 minute, last. हॅलो, आता तुम्ही हिंगासर रावल्या म्हणून तुमकां चड देव बरें करूं आनी जायते 6:30 आमकां जायतो लोक हिंगा आहलो देखून आमी मेडशेकारांक आयज सगळ्याच दिवया आनी आयज तुमकां ह्या फुडें आमी तुमकां उलो मागता तुमी आमकां मेळोंक घेवया आनी हिंगासर मेडशे गांव आमी सांबाळुपा म्हणून आमी तुमकां मागता. देव बरें करूं. That was a Mershes candlelight protest. It was 6th October 2025. Tomorrow it is in Raya, Margaon. If you have not subscribed my YouTube channel, Breaking Blog Goa, please subscribe it. And I have also an Instagram called Omni Films. If you have not followed that, please follow it. It's a small request. So if you guys have not followed yet, please follow. We have a very healthy content. You can check out my content. I'll assume that you will definitely love it. Feel free to stalk my content. So I will see you guys in another video. Until then, take care. Bye bye. Om Namah Shivaya.